पयलू आयज जो सुधीन ढवळीकर आयज आमच्या आडपय भुमीन म्हणजे मडकय भुमीन तेणे आतां पांय ठेवला। आयज जवळ जवळ 30 वर्सां मायज जाली। जर रळवंताचे देवळा कडेन जी वयता ती वाट तेणे आजून पर्यंत तेणे तेजी क्लीन केल्ली ना आनी ते वाटेक जर तेणे कितें आपणे एक कितें पेवर्स घातले जावं आनी कितें केलें म्हणून तेणें म्हाका दाखोवचें। तरी आसतना तीच लायन जी आसा म्हाज्या दारां तो खांबो लावणाला असो बोवाळ मारून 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 हांवें त्या खांब्याक सिमीट घालून घेतलें आनी आतां त्यो वायरी ज्यो आसा त्यो 3 मिटर सुद्दां उठना, कमी कमी म्हाका दिसता 1.5-2 मिटराक इतले लागीं आसा। पयलीं आशिल्ले तेजे आनी सकयल देंवल्या पूण तांकां हाडून दाखयल्यार सुद्दां ते एक्शन घेयना। आतां ते कित्याक एक्शन घेयना की अरुणाकूच लागून हे मुद्दम त्यो सरयो तेणी जमनी तेकोन दवरल्या काय हांव तुका सांगूंक शकना, कित्याक म्हाजी थंय खोप आहा पोना आनी जर तर शॉर्ट सर्कीट हालोवन जाय जाल्यार म्हाजी खोप जळोन वयतली। काल ट्रीप जर जाल्लेली इतको लॉस जावचें ना जालो। काल ट्रीप जावना भायर आनी ते लागून हे जालें सगळें बॉल फुटोवन भायर हे सगळे लॉस तेंच्यांनी आतां इन्स्पेक्शन जावपा जाय, बेगीन मागता इन्स्पेक्शन जावपा जाय म्हणून कितें लोकांची फ्रीज लॉस जाल्यार ते फ्रीज आतां रोखडेच तेंकां रोखडेच घेवपा जाय। हितून मेनली वार्ड नंबर 6 आनी 7 वार्ड नंबर 6 आनी 7 आडपय दुर्बाट पंचायतीचो वार्ड नंबर 6 आनी 7 मेजर लॉस जाला सामकें। कित्याक ते सायडीच्यान तेंच्यांनी लायट उडयल्ली कितें कटिंग करता म्हणून आनी मेन म्हणल्यार हे परत जाता हांगा येयल्ले दिसाक 6 वरां 4 वरां लायट आसना। आनी खास मेसेज जी सुधीन ढवळीकराक आसा, तूं पावर मिनिस्टर एक कितें तरी बरें करून दाखय। आमी PWD पळयलें कितके खालचे दर्जाचें काम आनी कितें जातालें तें पळयलां। आतां तूं हे रस्त्याचें डांबरीकरण केलां तेंवूय पळयलां कशें आसा तें जाय जाल्यार एक्सपोज करपा जाता, सारकी टेप आनी हे घेवन एक्सपोज करपा जाता। आनी पावसान करतलें काम कितकी उरतलें तें खबर ना, कित्याक फाटलीं 9 वर्सां आमी हे भोगिता रस्त्याचे गाडयांचे बॅकबोन हेबोन आनी रस्त्याचे गाडयो सगळ्यो मोडलेल्यो आसा। आतां हें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घेतलें तें तरी हें करा। आनी दुसरी गजाल जे आमचे हांगा जेई बसलेले आसा ते म्हाका दिसता तेजे कडेन एक तर ते भिता नाल्यार तो पयर तुमकां सांगलो तशें तो फोन रिसीव करिना आनी फोन रिसीव करपा फाटलें तेणें कारणूय सांगलेलें आसा कितें तें। आतां कसलीं कामां करता पूण तेजे कडेन कितें जायना एक भुरगो आसा तसो आसतलो तो एक वेळ, त्या खातीर तो करिना आसा। तांकां सांगता तुमी भिता जाल्यार आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा, आमी सगळे कडेन थंय भोंवता, तेंचे कडेन जेईक मेळटा, प्रत्येकाचो रिपोर्ट घेता आनी थंयच्यान आमी जो विरेश बोरकर आसा आमचो MLA तो थंयच्यान सगळो रिपोर्ट घेता आनी तेणें थंयच्यान सगळे जे कितें आसा AC लागतकीर मातसो फ्लो चड जाय पडटा तेन्ना ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून घेवपा जाय। हे ट्रान्सफॉर्मर हांगा चेंज केल्ले 20 वर्सां ना, ते लागून हो प्रॉब्लेम जाता। आनी तांकांय सांगता की तुमी भियनासतना थंय ताका रिपोर्ट दिया बाबा न्हू पयलीं असेंब्ली येता आतां, नाल्यार हे तुमची नांवां घेवन ते असेंब्लीन आमकां काडपा दिवं नाका। हें जवळ आमी आतां 60 वर्सां पळयता हांव अजून पर्यंत त्यो ज्यो पळय वायरी पळय वयल्यान सरयो घातलेल्या त्यो खंय खंय तुटोन पडत आसता। तेंचे हें जालां पीठ जालां त्या सरयांचे, त्यो सरयो काय बदलिना आनी ते वायरी अंडरग्रावंड गेला। आयज म्हणटा तो केबल शॉर्ट जाला, तो म्हणटा आनी कितें जालां अशें करून करून आतां जशें आमचे विश्वेशान जे सांगलां तें बरोबर आसा। कित्याक की अंडरग्रावंड जर तुमी केलें तेवूय तर तुमचें आतां बरोबर जायना। म्हणजे आमी अशें उपासमार काडपाचें, कोणाचें हॉटेलां आहा तेंचें जें चलता तें सगळें म्हाजेंय हॉटेल आसा, आमी कितें केलें जाल्यार आमकां थंयचें सगळें पेड्ड्यार करून पाव बी घेता तें काडून भायर उडोवचें पडटा। जर आमकां तर लायट मेळना जाल्यार भाजी बिजी कितें करतलो जाल्यार आमकां तें कोणाकय घालतलो जाल्यार तें सुद्दां घालूंक मेळना आमकां थंय सारकें। अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आमच्या आडपय दुर्बाट आसना म्हण डिपार्टमेंटाचो मनीस आसना। जे कोण भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडल्यात आनी ते काम करपाक सोडल्या पळय तांकां ताळ तंत्र कांय ना, ते वेवस्थीत अशें काम करता अशें कांय ना। आनी गोंयभर सुद्दां असोच प्रकार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो चल्लेलो आसा, हे सर्रास सगळ्यांक दिसता। पूण आज खंय तरी दबावा खाली मडकय मतदारसंघान सुद्दां खंय तरी दबावा खाली लोक उलयना। म्हणजे आज लोकांनी सुद्दां भायर सरपाची गरज आसा। आज हो टॅक्स पेयराचो पयसो खंय तरी नाका ते दृश्टीन विल्हेवाट लायता, म्हणजे खंय तरी कोणाची तरी घशान वयता आमी अशें म्हणूं शकता। कित्याक इवन ते केबल सुद्दां म्हणटा पळय तेजी क्वॉलिटी ऑफ स्टँडर्ड क्वॉलिटी कितें म्हणटा पळय ती रेटीन हाडली आसतली, पूण तो नॉमिनल रेटीन तो म्हणजे सब स्टँडर्ड क्वॉलिटीचो घातलो आसतलो केबल। म्हणजे हे कोणाचेच ताळतंत्र चेकिंग हे ते कोणाचेच कांयच ना आनी अस्त व्यस्त सगळे केबल पडलेले आसा। म्हणजे आज तुमी पळयलें म्हणजे फुडल्या वर्सा जातलें काय कोणी तरी क्वेश्चन केल्लो, हे फाटले आनी फुडलीं 2-4 वर्सां सुद्दां केबलिंग कंप्लीट जावपा ना अशें आमकां तरी चित्र दिसता। हाय वोल्टेज जाले आनी सगळो डॅमेज जाला। आता तेजेर डिपार्टमेंटान मातशें हें करून लोकांक पंचायतीन आतां सगळ्या सरपंचान सांगलें लिस्ट करुया आनी डिपार्टमेंटाक दिवया। तेन्ना आतां सगळें आमी हें एस्टिमेट म्हणजे तो काडला, म्हणजे लोकांचें सगळें लिस्ट केलां आनी आतां घेवन येयले आमी दिवपाक लागून। तुमकां एक प्लस पॉयंट आसा तुमचो आमदार आसा आनी तेणें करून दाखोवपाचें लोकांक। खंयच्या वार्डान? हांव दुर्बाट वार्ड नंबर 7।
प्रश्न वचत तुम्ही एज अ पंच म्हणून कितें आता लोकांक आदार करपाचो प्रयत्न करता म्हणून जर आमी हांगा येयले न्ही कित्याक लोकांचे सगळ्यांचे लुकसाण न्ही आमचे स्वताचे अशें ना न्ही प्रत्येक वार्डान सगळें डॅमेज आसा तेन्ना लोकांचे प्रश्न आसा की तुमी खंय तरी व्हरून आमकां हेल्प करचे